आमकां सांबाळ चलयता ताचे बागा हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोकळटलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो ताचे बागा हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोकळटलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो काकुळटाची केदी भोवती मोती सौदर्यो तो वेशीक आत्म्या पोटलून दता आपल्याच रक्तान न्हाणयता बापाक दिता ताका वोपसो कुरपेशिल्ल्यान न्हिदयता ताका तांचे थंय तो एक जाता बापाक दिता तांकां वोपसो कुरपेशिल्ल्यान न्हिदयता आपलेंच रक्त मांस तांकां खावो तांचे थंय तो एक जाता मोगाळिश्टा जेजू सोम्या सासातां मोकळटल्या मानतां सायबा तुजो उखाव सर्पोण करता नमस्कार जा तूं आमचो इश्ट आसा जिणी जातास काबारी नेमी आमी बगूंक तुका प्रभागी सगारी जा तूं आमचो इश्ट आसता जिणी जातास काबारी नेमी आमी बगूंक तुका प्रभागी सगारी प्रभागी सगारी प्रभागी सगारी हालेलुया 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 ह्या पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस अजरशा आमच्या स्वादीक जेजू तुझ्या अजरपणांनी संगतपणा पासत तुका आमी काळसांतां अर्घां दिता सांजुजे संगता सुतरचें काम करून आमी करचो एक वावरू तुवें पवित केलाय तुजे परगट चिनये वेळी बापान तुका दिल्ले मिसांव करच्यान तूं आसलोय शिकोवचें पिडा गूण करचें लोकांक विविध बंदपातले सुटोवचें ह्या वावरागाचेर हळ्ळे तावन हळ्ळेक शारातावन शाराक सिनगोगांतावन सिनगोगाक टेंपलाक तूं गेलोय तुज्या ह्या पवित्र भावडता ह्या पवित्र वावरांत जायत्या लोकांक तुवें तुज्या बंदपातल्यांतलें सुटयलीं तांच्या चिनयेन संतोश समाधान ददस्कय हाडली निराशी बरवशान बदलली चूक निवरली मना वंचित जाल्ल्यांक उखोवन धरली
समाजान अन्याय आनीत शोषण जाल्ल्यांक सुटका लाभयली. अशें एक वावरू ह्या संवसारी जिवितांत करता आसतना देवाचें रास फुडें व्हरता, तेजे वाडवळेक कुमो करता म्हूण तुवें शिकयली. देवाचो पूत मेसाया सडवंदर जावं सयत खंयच्या रितीचो वावर करून आमकां प्रेरण जालोय. ह्या तुज्या वरच्या देण्या पासून तुका जावं अर्गा वगलाप आराधन स्तुती आनी सदां सर्वथा. आतां आमी आमच्या उल्या मुखार सम्याक आराधन करया. आमचे दोनी हात उबारुया. तुमचे जबाब आसा आराधन तुका सम्या जेजू. आराधन तुका सम्या जेजू. व्हडा तळ्यान आमी म्हणया आराधन तुका सम्या जेजू. आराधन तुका सम्या जेजू. तुज्या एकल्याच उतरान हो सगळो संवसार रचल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. क्रुसा मुखांत पातकांचो काळोख नाश केल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. तुजी दैवीक काकूळ दाखोवन आमची पातकां बक्षिल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. क्रुसा मुखांत आमकां जैत लाभयल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां नेटिल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. तुझे उतरां मारिपाक नवें जिवीत आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. तुज्या कुडी रक्तान आमकां आत्म्याची पोषण केल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. सर्गींचे रास आमकां बसयल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. आमची सडवण करूंक ह्या संवसारी आयिल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. तुझे माय मरयेक आमची आवय जावन ह्या नव्या वर्सा दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. मरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी जावन दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. मोगाळ कुटुंब आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. आदर्श आवय बापाय भाव भयणी दिल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. आमकां सर वायट विज्ञान वरांतलें राखून व्हेल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाचे तुजे आशिर्वाद वतुल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. आमचो दिसपडतो ग्रास तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधन तुका सम्या जेजू. आतां आमी सर आमच्या सुम्यांक आराधन करया. ह्या गितां मुखार गावयांक आराधन थंदे. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ನಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ, ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 कोलकाताची भाग्यवंत थेरेस आपल्या कोवेंताच्या बहिणीक एक राती 1 घंटो वेळ पवित्र सक्रामेंता मुखार करसूंक उलो दिताली. दिसाचें खंयचेंय काम चुकल्यार हें आराधन चुकोवंक ना. एक फावटी कोलकातात कठीण पिडा विस्तारली. आश्रयांनी जागो ना जालो. निमाणे सरकारान भाग्यवंत थेरेसाची कुमक मागली. ह्या वेळार ह्यो भयणी सकाळचें मीस चल्लेंच त्या निराश्रित शिबिराक वचून तांची जतन घेताली. आनी ती फाटीं येतना संजेचीं वरां 9 जातलीं. जेवण जातना वरां 10 जातलीं. 10 ते 11 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंता मुखार मौनपणी तांणी मागणें करतलें आसलें. हें पळोवन पिर्गस्वीकार इसातालो
मदर सिस्टर इतल्या परसेंट भरल्यांत जाल्यारय तांकां ह्या आराधनाची गरज आसा की वो 1 घंटो बरो न्हिदोन दुसरे दिसा काम करचूंक नुसोकी म्हणलें. सवाल मादराक विचारलें. तर मादर म्हणली रातीची 5 घंटेची न्हीद दुसऱ्या दिसाच्या वावराक पुरो, पूण फाल्यां लोकां संगी वावर करूंक 1 घंट्याचें आराधन गरज आसा आनी हें नातल्या शिवाय ती तांचो वावर करूंक शकची ना म्हणली. वैमगाळ भावा भयणीनो, सोम्याचो मोग आमचे थंय वळटा. कशें दर्याची तडी गेल्यार तुमकां लारां पळोवंक मेळटात. लारां फाटल्यान लारां तांची थंडाय आनी ते थेंबे तुमच्या कुडीक लागतात. तशें ह्या सक्रामेंता आमकां दुमी आनी आराधन करता आसतना खरें सोम्याची किर्ण, ताजो प्रकाश, ताजी कृपा, ताजी बेसवां आमचे मदें आतां वळोन आसात. कित्याक तेजे लागीं गेल्लो तो कोणच निराश जावचो ना. भोवमगाळ भाव भयणीनो, त्याच बरवशान त्याच पातयेन तुमी हांगासर ह्या वेदी मुखार सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमी हांगासर आयल्या आसतना आमचे खातीर ताणें जीव दिल्लो आसतना तो कुर्सा समर्पिल्लो सक्रामेंतान आतां हजर आसा. देखून भोवमगाळ भाव भयणीनो, आमचे सर मागणी, आमची तेसवां, आमचे संतोश, आमचे कश्ट आमी सर तेज्या पांया तळा समर्पूंक हांगासर आयल्या. एक वेळ आमकां ताणें फावो केला. हो अपुरबायचो वेळ आमी सगळीं उबा रावन ताची स्तुती करया. ह्या गायन आमकां आदर आनी गावया गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. तळया आमी पेटया. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. वडन गावया आमी. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. भाग्याचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर कुर्सार मेलो. म्हणल्यान भाग्याचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर कुर्सार मेल्लो. भाग्यात आवन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. भाग्यात आवन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची वडताले आमी गावया. गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती.
तुमचा ते आसलो उल्हास ती स्तुती संतोष तुमी आमकां दाखया पात्यांत तो आसा लागी आमकां मोगान आयकत बेगी पात्यांत तो आसा लागी आमकां मोगान आयकत बेगी स्तुती ताची गावंक आमी कितले बागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी स्तुती ताची गावंक आमी कितले बागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी व्हडा ताळ्यान आमी घेवया गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गाव स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती बरवस जो आमकां निराशो करिना ह्या नव्या वर्सा बरवशान मेटा काडया आनी बरवस जावया आमची जाप जावन आसा तुजेर हांव पाती येता वडा म्हणया तुजेर हांव पाती येता कुटमान मोग उणो जाताना तुजेर हांव पाती येता वडा ताळ्यान आमी जाप दिया तुजेर हांव पाती येता तुजेर हांव पाती येता तुजेर हांव पाती येता तुजेर हांव पाती येता वायट सवयेचो गुलाम जाताना तुजेर हांव पाती येता कुटमान बावट पयस जाताना तुजेर हांव पाती येता पिडा शिडा कश्ट जाताना तुजेर हांव पाती येता एकामेकाक दुखयताना तुजेर हांव पाती येता दादलो आनी स्त्री अविश्वासी जाताना तुजेर हांव पाती येता नष्ट लुकसाना वळख जाताना तुजेर हांव पाती येता एकामेकाचो आरोप आयोग मेळटना तुजेर हांव पाती येता एकामेका बोगसूंक कश्ट जाताना तुजेर हांव पाती येता कुटुंबा सांदेता नालिसाय बगूंक मेळटना तुजेर हांव पाती येता विविध रिती सलवणी मेळटना तुजेर हांव पाती येता चूक समजणी वाडोवन एकवट पसतना तुजेर हांव पाती येता एकामेकाक दुर्सोन दाखयतना तुजेर हांव पाती येता सर्वांनी कोणशाक लोटतना तुजेर हांव पाती येता कुटुंबात जिवीत वजें जाताना तुजेर हांव पाती येता कुटुंबात संतोष समाधान उणें जाताना तुजेर हांव पाती येता दिसपडतो ग्रास चडूंक कश्ट जाताना तुजेर हांव पाती येता आतां एक गडबरी मौनपणी चिजूक आमकां कितें सांगता तें आयकुया देवाचें उतर वाचतना सोम्याची कृपा धराळ मापान मोगा बरीत तो आमकां कळयता ताजें उतर वाचूंक नियाळोवंक एक वर्थो भाग धर्मकाळ भाव भयणीनो सांब पावलो तेसोलेगेरांक बरयल्ल्यांतलें देवाचें उतर कितें म्हणटा म्हणलें आज आमी आतां आयकुया तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताचे नांवे आमी तुमकां दिता तें फर्मान हे आमी तुमकां दिल्ले शिकोवणे प्रमाणे चलन आसतना बेकार भोंवतल्या सोर भावातावन तुमी अलग रावा तुमी आमची देख घेवन चला जाय म्हूण तुमीच जाणान तुमचे सवय आसतना आमी काम करिनासतना भोवानातल्या आनी कोणाचेय आमी फुकटाक जेवलेले वा खेळ्ळे ना तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजें जायनाय म्हूण कश्ट आनी पुरासान लेखीन आसतना दीस रात घाम पिळून आमी काम केलां
तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातले म्हूण न्ही, बगार तुमी आमचो पाटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें. तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायलेलें आसा, कोण एकलो काम करूं आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवून खावन जियेतात आनी हेरांचे गजालींत घुसतात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून माणकुले काम कर तांणी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवे परमावन बूद सांगता. देवाचें उतर. देवाचे वडकार. एक बरी बसा. एका काळार मैसूर गांवांत एक गोपाला म्हणलो एक कृषिकार सागोरेकार आसलो. आतां गोपालाक ते एक पूत आसले, एकाचें नांव रामा आनी एकचें लक्ष्मणा आनी एकलें हनुमान. हे तिगी पूत भोव बलिश्ट भलायकेवंत जावन आसले, पूण ते तेगी आळसी जावन आसले. गोपालाक आपूण चडल्या उपरांत हे ते पूत ह्या संवसारांत ताजें शेत ताजो वैवाट चलून वर्तीत घे म्हणलें एक ताजे विशीं एक आलोचांत झलकताली आनी बेजाराय आसली. आनी हें आसतना एक दीस ह्या गोपालाक एक उपाय मतीक येता. देखून तो आपल्या तेगाय पुतांक आपयता आनी म्हणटा, हांगा ये रामा, लक्ष्मण, हनुमान. आयले तेगी बापाय मुखार रावले आनी बापायन सांगलें, ह्या गाद्यांत एक दिरवें लिपोवन दवरलां आनी तें तुमी सोदून काडी जाय म्हूण. आनी तुमचें तेगा मदें वांटून घेवंक आसा तें दिरवें. हें आयकून ताका वर्तो संतोश भोगलो. रामा, लक्ष्मण, हनुमान धांवले कोरे पिक्कासांनी पुरा काडून गाद्यांत उस्तूंक खंय दिरवें मेळटा गी म्हूण. आनी गाद्यांत ताजो वावर सुरू करचे आगत ते मुखार गेले. रामान एका कुशीक धांवन कोंडूंक सुरू केलें आनी एका कुशीक धांवन आमच्या लक्ष्मणान धांवन आनी मद्दे हनुमानान धांवन ताणें सुरू केलें. माती वयर सकयल पोंदा ताणें सुरू केलें. गादे कोंडून ते वयर पोंदा म्हणल्यार बरी केल्यार तांकां कांय दिरवें मेळलें ना. कितें गजाली म्हूण चिंतूंक पडलें तांच्या इतल्यान. ह्या वेळी बापाय तांकां आपोवंक लागलो आनी म्हणलो, कशें तुमी आतां सगळे गादे कोंडल्यात, तर कित्याक तुमी एक बिंयो पोंदूचो गी. ती आलोचन बापायन दिलें. दीस पासार जाले, ताणें ओंपिल्ले कडेन तें बेळें दिसून आयलें आनी तें पळोवन ते संतोश पावले आनी त्या बापायन आपूण म्हळें, हेंच तुमचें दिरवें, तुमी तुमचे मदें वांटून घेजय म्हूण आशिल्लो हांव. पळय मगाळ भाव भयणीनो, वावर आमी सर्वांक दिला. बरोवशाची यात्रीक जावन आमी ह्या संवसारांत आसतना देवान वावराडी जावन आमकां ह्या संवसाराक धाडलां वावर करूंक. आनी बरोवशान वावर करता जैतेवंत लाभता. अपुरबाच्या तेसलोनिकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 3 अध्याय 6 आनी 12 वळीन देवाचें उतर सांब पावला मरी 5 आमी आयकलें. कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपासी पडोवंक सोडा म्हणटा देवाचें उतर. देखून आमी हो संवसार संता पर्यंत आमकां करूंक जाता तो वावर प्रामाणीकपणान आमी करीत आसूंक जाय. देवाची आलोचना ती. देखून काम सोदून मनीस कुटुंब साणून विविध जाग्यांक परगांवांक वेता. आज परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणीक मागच्या खातीर हे नवेन आज आसा केलां. तो आमचो इरादो तो समेच्या मुखार दवरूंक वावरा दृश्टेंत ते मोला तरी
वावराडी मेळच्या खातीर जालो मान गौरव वावराचो फळ तांकां मेळना जाल्यार काम आशिल्ल्यांकी पावो ती मजुरी मेळना जाल्या तर घाम पिळण केल्ल्या जोगत्या कामाक मोल मेळना ह्या संवसारांत मोगाळ भाव भयणीनो तुमी चिंतूंक पुरो पूण जायतें जाल्लें हें घडीत मोगाळ भाव भयणीनो ह्या गोपालाच्या पुता मुखांत आमच्याय सांबार आमच्याय जिबितान अशें घडिलां जावंक पुरो आनी अशें घडटा आसतना सुमी म्हणटा येया सुमी समेस्त कश्ट जातल्यान वचन वयतलो आनी हांव तुमकां विशय दितालो आपुरबायच्या सुम्याची ही उतरां मोगाळ भाव भयणीनो आमकां वरून करून पळयत आसतना एका कुशीन आमकां दिसता कामागाराचे कश्ट ती हळवाई तांचें शोशण जावचें आमच्या समाजेन तरी वावर नासतना जायते दिसपडटे ग्रास नतले जाल्यात बेकारपणान भोंवन आसात आपल्या गांवांत देशांत पावतें काम मेळना म्हणून आपल्या भायल्या गांवां देशाक वचून वरची उदिल्ल्या खातीर कुशीन आयकून काम करूंक मुखार सरता देवान दिल्लो मोलादीक वेळ मोगाळ भाव भयणीनो आमी इबाड करूंक नुसो थोड्यांनी सकाळीं सान म्हणसर काम करचें विबाड करनात तांची कामच आसा मस्त सकाळीं उठल्या मोबायल सांजे न्हिदता म्हजो मोबायल कितें झेम येतना मात मोबायल तें सायडीक काडल्याच्या खोलें काम आमी आमचें करता भोव मोगाळ भाव भयणीनो आनी आशिल्ल्यांक देव कशें पर्यत कर दीत दिसपडटो ग्रास कसो मेळत भोव मोगाळ भाव भयणीनो आमचें सगत इतली बरी आसून घटपण आमी आळशी जाल्यार देव आमकां दीत गी म्हणलें सवाल आज तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशयतां तर मोगाळ भाव भयणीनो काम वावरा मुखांत देव आमकां पर्यायाचो वांटो दिता आसतना देवाचें उतर आमी नियाळटा आसतना देव ताच्या उतरा द्वारे आमकां कितें सांगता तें समजोवचें प्रयत्न आमी हर करीत जाता आनी तेदा आमकां पर्याय मेळटा आनी जेन्ना आमकां तो पर्याय आमकां मेळना तेदा आमी कंजल जाता कांगाल जाता चंचल जाता आनी असल्या पोंतपुर्यांत आसा म्हणटा समी मातेवाच्या बांजेलांत तर आज समी सर कंगाल जावचें नाका भियोवचें नाका ते पर्वशान पत्रिकान आमी सोम्या मुखार ह्या गितां मुखार आमचे कश्ट आमी सोम्याक भेटोवया गावया गीत चिन्येच्या कश्टा वेळा जेजूक आमी आपोवया जिनियेंतल्या कश्टा वेळा तू दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तसो सांबाळता सदा सांगात आमी म्हणया जिनियेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तसो सांबाळता सदा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्या लागींच हांव तुज्या तळणेंत सांपळतना अंकारांतल्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सरकी दिशा तळणेंत सांपळतना अंकारांतल्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सरकी दिशा चंचल जायना
Astolo ponto puria Lagise havu tucha Chantal zaina ka Kangal zaina ka Astolo ponto puria Lagise havu tucha कितें जाय तुका विसारता म्हणटा समी विसारांनी मागा कळनासतना सर अडखळ्यो अडचण्यो कस अनवरां गरजेने सगळें कितें गरजेचें निवरूंक नाथलें सुडाळ वाच गाडी दवरूंक जागो सर्वांक सोलो अवकाश ट्राफिक समस्या अडचणी उणी जावन जाल्यार पैनार खुमकेचो आत सुशेगाद वावराचो काम करूं अवकाश विशीव आनी सवस्काय शांत हवो आनी नितळ वातावरण सुमी सगळें वेवस्थीत करूंक शकता अडचणी खवडचणी अंधकार प्रसन बगल्या वेळी भलायकी बिगडल्या वेळी एरां कडेन झडाय विराराय खरांदाय मनस्ताप उपजल्ल्या वेळी सुम्याचो उडास करया आनी लागींच आसलो म्हणून ताणें सांगलें देखून चंचल जायनाकात कांगाल जायनाकात आसतलो पोंत पर्यंत लागींच तुज्या म्हणटा सुमी ह्या बरवशान भोव मगाळ भाव भयणीनो दुस्पनादा सुम्या थंय मुकोंदन आनी तो पर्यार लपतलो म्हणलो बरवशान आज आमी हांगासर आसा बाळोगचें शेताक आमी हांगासर आयल्या आसतना कुडीचें वजन जडाय हेर भलायकेची समस्या आमच्या मुखार हाडना मागीर आयल्या सुमी खाकोळतीचो आनी थायळाचो सागोर ताजे कडेन कितें उणें ना भरपूर आसा त्या बरवशान आमी हांगासर ताजे लागीं थिंबेर पडोवन मागण्या मुखांतर आमी हांगासर येता कितेंच इन्कार करिना तो मातेवाचे 7 अध्याय 7 वळींतल्यान 8 वळी आमकां वाचूंक मेळटा भोव मोगाळ भावा भयणीनो मागा आनी तुमकां दिताले सदां तुमकां मेळटालें बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें अरियेकलो धैर्यान आनी पातयेन मागता भोव मोगाळ भाव भयणीनो आनी मागले आमकां अरियेकल्यांक की सोदिल्ले आमकां सगल्यांक की बडयल्ले आमकां सगल्यांक उक्तें जाता तेच बरवशान मोगान आज आमी हांगासर जमल्या तर मोगाळ भाव भयणीनो आमचो इरादो आमचें तेसावा आमची मागणी आतां सुम्या मुखार आमी दवरया तुमचे जबाब जावन आसा सुम्या आमचो वावर पळदी कर व्हडा तळ्यान जबाब दिया आमी सुम्या आमचो वावर पळदी कर लोकां खांट आशिल्ल्या खर्च्या पवित्र कृशी कामाक शेतां बाटा तोटांनी खर्च्या स रायतांक आमी तुका भेटयता ताजे मिनतीक जगतो प्रतिफळ दाय करून ताणें फूड करच्या सर अवघा विघ्नांतलें कश्टांतलें रिणांतलें अडचणींतलें ताका निवार म्हूण मागतात कंपनी कारखान्यांनी बोमगाळ भाव भयणीनो काम करच्या सर्वांक सुरक्षीत राखून तांच्या वावराक फावो ती मजुरी दिवच्याक तांच्या धन्याक उदार मोन आनी दयाळ खाळीस पावो कर म्हूण मागता विविध ऑफिसांनी वावर करच्या सर्वांक सुटसुड्यान वावर करूंक शिकय तांच्या वावरांत देवाक महिमा दिवंक कुमो कर म्हूण आमी मागता आस्पत्रेनी पिडेस्तांची जतन घेवच्या पवित्र वावर करच्या सर डॉक्टरां नर्सां आनी सिब्बंदी सदांच तुजे समोर समर्पिता तांचे सर वावराक येतेच प्रतिफळ तांकां लाभय म्हण आमी मागता मंगळूर देशीचे शिक्षा संस्थांनी शिक्षा सर भुरग्यांचेर शिक्षकांचे तुजी दिश्ट घाल विविध समस्यांनी कश्टातना चुकतो पर्याय तांकां लाभय तांच्या वृत्तीन तृप्ती लाभय संतोष तांकां दी म्हण आमी मागता दिसपडतो ग्रासा खातीर दिसिकुलेच्या खामाक वेची सर्वां भाव भयणीक समर्पिया तुज्या गोपान सांबाळ ख्रिश्चनी श्रम करच्या अरियेकल्या भावा भयणीक पूण तांकां मेळची मजुरी कनिश्ट तांच्या वावराक समर्थ फावो कर
तांच्या कुटुंबाक पोसूंक जाय तितली न्यायनिती मजुरी तांकां दिवनी म्हूण आमी मागतां. सोम्या आमचो वावर फळादी कर. वेव्हारात वारी वावर दिसपडतो ग्रास जोडच्या प्रत्येक सण आज आराधना आमी आमचे मागणे भेटोवया. परगमत आशिल्ल्या सर्व आमच्या भावा भयणीक वावरा खातीर तांकां ह्या सुम्येच्या पांयतळी समर्पया. ताचो वावर सदां पंतावनाचो जावन आसा. लाभ नश्ट आसता ताका सर कश्ट लुकसाणांतले राखोन म्हूण आमी मागया. सोम्या आमचो वावर फळादी कर. कुटुंब सणून परगवन वावरच्या आमच्या सर मंगळू देशीच्या सर मगाळ भाव भयणी प्रत्येक सण या अलंकार पिरगेच्या रोजरमाई पिरगेच्या आजच्या सर बसो तुझी थयाळ दिश घाल. तांचो त्याग सॅक्रिफायस वर्त कश्ट एकसुरपण विविध पंचावना थंड करून वावरच्या सुरक्षीत सांबाळ तांच्या वावराक चुकतो प्रतिफळ फावो कर म्हण आमी मागतां. सोम्या आमचो वावर फळादी कर. शिकाप आनी भलायकी बरी आसून बेकाराच्या सर्वांक साथ आसचें जोगतें काम फावो कर. आळसाय वटपण साणून आमचें काम मंद आसूंक दिसपडतो ग्रास सुमी दिता तर कुटुंबाचें वजें आळू करूंक तो आमकां शिकयता. समाच्या फुडाऱ्यांनी युवा पिळगेच्या अस्तित्वाक जायनासतना बगार विविध कामां योजनांनी आमच्या युवाक प्रेरण लाभूंक म्हूण मागतां. सोम्या आमचो वावर फळादी कर. सर वावराड्यांनी ताणें करच्या वावराचो मोग तांकां लाभय. तुडे दृश्टीन वावर करिनासतना तुजे महिमेक पेल्यांच्या बऱ्यापणा खातीर देवाचें रास फुडें करच्याक आपण वावरता म्हणली भास सोम्याक आज आमी दिवया. प्रामाणीकपणान विशाल मनोभाव वावरूंक तांकां जायतली कृपा आमी मागया. सोम्या आमचो वावर फळादी कर. वावराड्याच्या सर ते सामां खातीर आमी एक म्हळ्यार मौन रावन आमी मागया. आपण शिजू आनी तांकां बरो जातलो म्हणलो पांचशीनी आमच्या थंय आसा भोव मगाळ भाव भयणीनो. सदना आमची पांचशीनी आमच्या बरोवसो आमकां निराश करिना. आपण शिजोनी काळी जावन बरो जातलो म्हणलें आमचे थंय आसा जाय. आपण शिजोनी म्हाका भलायकी मेळटली म्हणलें आमच्या थंय आसा जाय. आपण शिजू हांव गूण जातलो. आपण शिजू गूण करूंक सकत आमकां मेळटली. वडातल्यान आमी म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. साहित्य बरी भलायकी लाभता ह्या थळार आशिल्ल्या बरे बाळक शिजूच्या मनाक नवें चिंतन हांगासर पवित्रत्व सत्यान तुमी हांगासर आयल्या. ह्या हालचाली मुखार आसा सगळ्याक सुमी जिजू समर्पण दिता. मगाळ भावा भयणीनो वळख आमच्या सुम्या खातीर आमच्या सुमी आमच्या मदें हांगासर आसा. सुम्याक आमी मेळूंक आयल्या. सुमी तूं सगळ्या भक्तिकांक पांयतळा समर्पिता. ह्या 9 दिसाच्या नोमेराक हांगासर आयिल्ल्या सर्वांक ह्या थळार आशिल्ल्यांक सर्वांक सुम्या तुज्या मुखार समर्पण दिता. हाळो जेजू आज सुमी जेजू तुमकां मेळूंक आयला. आपण जेजू आनी गूण कर जेजू म्हण हांव सांगता. मोगळा जेजू ह्या अपुरबाईच्या ह्या वक्तां तूं आमच्या सांगत हांगा आसाय. आसर आमच्या जिणे तुमी आमकां गूण कर. आवयच्या मोग मेळनातल्या बद्दल आमकां गूण कर. म्हज्या शिकपांनी म्हाका सणिल्ल्या वेळार म्हज्या इश्टांनी पयस केल्ल्या वेळार म्हज्या भाव भयणी म्हाका पयस केल्ल्या वेळार सर्व आमकां विरारी केल्ल्या वेळार गर्व आनी अंकारा केल्ल्या वेळार झगडें करूंक थाळणी येतना बोगसूंक कश्ट मारतना हरी एका दुरसूंक वेळार म्हज्या कश्टा दुखांत सोम्या तूं म्हाका आपड. म्हज्या बेजारांत एकसुरपणांत आळसायंत म्हज्या दुबावांत प्रत्येक सावन कोटिसा जाता पयस जाता. समार्न नटकळे जावन सडे पयस जातात. उजो उदक उजवाडाच्या बिरांतर आशिल्ल्या सर्वांक सुम्या तुज्या पांयतळा समर्पित. पातकी सांगता आसल्यार आज हे बाळोक्षर शेतांत आमी मुखार आयल्या. पवित्रत्वेन सत्यान अरी एकल्यांक खुणतोवची एक आवाज आसा. सक्रमेंत आशिल्ल्या आमी सर मुखार येतात. तुमच्या हात तुमच्या तकले वयर दवरा. पवित्रत्व्या शक्तीची कृपा आमी मागया. हो पवित्र आत्मो स्वताचो आत्मो नितीचो आत्मो भलायकेचो आत्मो समाधानाचो आत्मो बेसांवाचो आत्मो आमच्या थंय देवून येवं दी म्हूण मागया. दोळे आमी धांपया. पवित्र आत्म्याक आमचेर देवून आमी मागया.
सांगात आमी म्हणया हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या वडा थळान ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझे थंय ये मुझे थंय ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या मनांत ये म्हज्या मनांत ये म्हज्या रक्तांत ये म्हज्या रक्तांत ये म्हज्या कुडींत ये म्हज्या कुडींत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या पिडेंत ये म्हज्या पिडेंत ये म्हज्या कश्टांत ये म्हज्या कश्टांत ये म्हज्या समस्यांत ये म्हज्या समस्यांत ये म्हज्या रडण्यांत ये म्हज्या रडण्यांत ये म्हज्या दुखांत ये म्हज्या दुखांत ये म्हज्या संतोषांत ये म्हज्या संतोषांत ये हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या जैतांत बरोवंक ये जैतान बरोवंक देण्यान नेटोवंक ये देण्यान नेटोवंक ये फळांनी बरोवंक ये फळांनी बरोवंक ये हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया वडा तळे म्हणे हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या देवोन ये पवित्र आत्म्या देवाने तांकां खुरपेचे बेसावांनी बर म्हाका गुरपेच्या बेसावांनी बर सर भक्तींका आशिर्वादाने बर सर भक्तिकांक आशिर्वादाने तांच्या फाटल्यान रावन तांकां सांगात दी तांच्या फाटल्यान रावन तांकां सांगात दी तांच्या मुखल्यान तांकां संरक्षण कर तांच्या मुखल्यान तांकां रक्षण करे तांच्या मुखल्यान रावन तांकां वाट दाखय तांच्या मुखल्यान रावन तांकां वाट दाखय पवित्र आत्म्याक आपड पवित्र आत्म्या आपड पवित्र आत्म्या आमकां गुण कर पवित्र आत्म्या आमकां गुण कर गुण करचे दैवीक सकत आमकां वळय गुण करची सकत आमकां वळय सोम्या आपड आनी आमकां गुण कर सम्या आपड आनी आमकां गुण कर अर्गा तुका सोम्या छेजो अर्गां तुका सम्या जेस अर्गा तुका सोम्या छेजो अर्गां तुका सम्या जेस ओगलाब तुका सोम्या छेजो ओगलाब तुका सम्या जेस आराधन तुका सोम्या छेजो आराधन तुका सम्या जेस वंदन तुका सोम्या छेजो वंदन तुका सम्या जेस हालेलुया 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 पवित्र सक्रमंतल्या छेजो तो दैवीक आशीर्वाद आमी मागता तुझे आशीर्वाद पडो आमच्या कुडीचेर आनी आत्म्याचेर भलायकेन आमकां सांबाळ आमची बेजाराय पयस कर आमचे संतोष भगेमन कर आमची शिक्षा आळू कर तुझे आशीर्वाद पडून आमच्या कुटुंबाचेर मोगाची आनी सवस्काची बीड हातीन जावं दीत तुझे आशीर्वाद पडोवन विविध तरांनी अनवरांनी संकश्ट भोगतेलाचेर तांकां अळवाई लाभोवन दी तुझे आशीर्वाद पडोवन दी आमच्या भोंवती जिवोवच्या कातोलिकांचेर तुझे पवित्र संस्काराची वळख तांकां लाभोवन दी तुझे आशीर्वाद दी पडोवन दी सदांच आमकां लाभोवन दी जेजू आशीर्वाद जोडूंक दिमी आमी गलयां गावन गीत येदा वडा सक्रामेंता ये देवोडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदया सलवण बेटा अस्कत विश्वा भावार्थाचे बोलगिया जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी गावाता आमेन. प्रार्थुया ए देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडयलोय तुझ्या सडवणेचो पळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्राक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो चियेता राज करता सस्नाच्या सस्ना